उलयतना एक पोट टिडक आमकां दिसून आयली संकल्प दिसाच्या निमतान. कित्याक लागून इतली पोट टिडक? न्ही, म्हजे संकल्प दिनाची पोट टिडक अशें न्ही, म्हजे आयुश्य आसा न्ही पूर्णपणे शाणवत पासून आज पर्यंत जे आसा ह्या कम्युनिटीक न्याय दिवपा खातीर हांवें पूर्णपणे समरस भावनेंतल्यान काम केल्लें आसा. आनी केन्ना केन्ना कशें आसा, इतले समर्पीत भावने काम केल्लें आसा ताजे रिजल्ट दिसपडटा. आज म्हाका दिसता ग्रामीण भागाच्या एज्युकेशना संदर्भात बलराम एज्युकेशन सोसायटी संदर्भात ते विशय आसा. उठाच्या गाकुवेची चळवळ धरून जे आसा न्ही सगळे प्रकारच्यो गोश्टी आसा न्ही काणकोणच्यान सुरू जाल्यो. उठाचे आंदोलन सुद्दां जे आसा नियोजन आदर ग्रामाच्या जाताले. कांय लोक जे क्रिटिसायज करता पळय आसा न्ही त्यामुळे त्रास जाता. म्हणजे अननेसेसरी, म्हणजे इतलें काम करून सुद्दां जर म्हणजे आपल्या स्वार्था खातीर कांय जे लोक आसा न्ही ती वेगळी भुमिका घेता आनी आनी ते आमकांय नाचोवपाक सोदता. आनी तांकां जर सांगलें जाल्यार बाबा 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 तुमची पद्दतीन तुमी चला अशें म्हणून सांगलें जर सांगून सुद्दां ती क्रिटिसायज करता. त्यामुळे सक्ती स्थिती आसा न्ही आमचे कार्यकर्ते आमचे वेल्युएशना संदर्भात आमी सांगपा खातीर आसा कांय गजाली सांगची पडटा, स्पश्टपणे उलोवची पडटा. नवीन कितें स्किमी बीन लॉन्च जाल्ले आसा दिसा? नवीन स्किमी संदर्भात आमी म्हणजे ह्या संकल्प दिनाच्या निमित्यान म्हणजे पयलींच आमी सबंद गोंयभराच्या कार्यकर्त्यांनी एक निर्णय घेतला आसा. श्रमदान योजना ही खूब जाणां आवडली आनी तांचे सगळ्यांचे म्हणणें आशिल्लें अशें जर गोंयभरांतल्यान आमचे जर मनीस आमचो एसटीचो मनीस दुखी पिडीत आसत जर जायत न्ही, खंयच्याय स्किमीचे बेनिफीट तो घेवंक शकना आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताजो श्रमदान योजनेक आसपाव करचो अशा तरेचो एक ताणें थराव मांडलो. आनी तो आयच्या दिसाक आमी मानून घेतलो आसा की जशें काणकोणाक जाल्लें आसा श्रमदान योजने संदर्भात तशें फुडें वचून तें आमी गोंयभरांतल्यान लॉन्च करतले अशा प्रकारचो निर्णय घेतलो आसा. दुसरो गजाल आमी केल्ली आसा ताजें एक भव्य स्मारक जावचें त्या दृश्टिकोनातल्यान आमी कन्सेप्ट परचे मिटिंगेक डिस्कस जालो आनी आजही आमी तो मान्य करून घेतलो आसा. आनी तिसरो दिलीप आनी मंगेश हांच्या दोगी नांवाचे एक ट्रस्ट फॉर्म करून की तांच्या नांवाचे एखादें एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट जे आसा न्ही की एज्युकेशनल करियरा संदर्भात मार्गदर्शन करपी आनी बिजनेस करियरा संदर्भात करपी अशा तरेचे एक संस्था किंवा अशें इन्स्टिट्यूट जे आसा न्ही सुरू जावचे अशी अपेक्षा सगळ्या जाणांनी व्यक्त केल्ली आसा आनी ताकाय आमी आयच्या हाका दुजोरो दिल्लो आसा.